नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं मानसी वाळवे तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. मुखेल खबरो. देश आयज संविधान दीस मनयता. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयज सांजवेळार सर्वोच्च न्यायालयांत संविधान दीस सुवाळ्यांत वांटो घेतले. ह्या वेळार हाजीर आशिल्ल्या लोकांकय ते मार्गदर्शन करतले. अर्थीक वेव्हार मंत्रिमंडळ समिती CCEAन रेल्वे मंत्रालयाच्या 3 प्रकल्पांक मान्यताय दिल्या. आयकर खात्याच्या पॅन 2.0 प्रकल्पा खातीर अर्थीक वेव्हार मंत्रिमंडळ समितीन मान्यताय दिल्या. तमिळनाडू, पुद्दुचेरी, करायकल, केरळ, यानम, माहे आनी आंध्र प्रदेशांत आयज नेटान पावस पडपाची शक्यताय आसा अशें भारतीय हवामान खात्यान सांगलां. आतां पुराय खबरो. देश आयज संविधान दीस मनयता. ह्याच दिसा संविधान आपणायल्लें. भारताचें संविधान आपणावपाच्या 75व्या वर्साच्या निमतान सरकारान आयज सावन वर्सभर चलपी कार्यावळींची घोशणा केल्या. ह्यो कार्यावळी देशभरांत 26 नोव्हेंबर 2025 मेरेन घडोवन हाडटले. संविधान सभेन 26 नोव्हेंबर 1949 दिसा संविधान आपणायलें आनी 26 जानेवारी 1950 दिसा तें लागू जालें. संविधान दिसा निमतान दिल्लींतल्या संविधान सदनाच्या सेंट्रल हॉलांत व्हड आनी आगळी कार्यावळ घडोवन हाडटले. थंय राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू संसदेच्या दोनूय सभाघरांच्या वांगड्यांक मार्गदर्शन करतल्यो. उपराष्ट्रपती जगदीप धनखर, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आनी लोकसभा अध्यक्ष ओम बिर्ला ह्या वेळार हाजीर आसतले. भारतीय संविधान आपणायल्ल्याच्या 75व्या वर्धापन दिसा निमतान एक यादस्तीक नाणें आनी टपाल तिकीट जारी करतले. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयज सांजवेळा सर्वोच्च न्यायालयांत संविधान दीस सुवाळ्यांत वांटो घेतले. ह्या वेळार हाजीर आशिल्ल्या लोकांकय ते मार्गदर्शन करतले. ही कार्यावळ भारताच्या सर्वोच्च न्यायालयान घडोवन हाडल्या. तशेंच प्रधानमंत्री भारतीय न्यायवेवस्थेचो 2023-24 वर्साचो वर्सुकी अहवाल जाहीर करतले. ह्या वेळार केंद्रीय कायदो मंत्री अर्जुन राम मेघवाल, भारताचे मुखेल न्यायाधीश न्यायमूर्ती संजीव खन्ना आनी हेर सर्वोच्च न्यायालयाचे न्यायाधीश हाजीर आसतले. अर्थीक वेव्हार मंत्रिमंडळ समिती CCEAन रेल्वे मंत्रालयाच्या 3 प्रकल्पांक मान्यताय दिल्या. 7,927 कोटी रुपयांचे हे प्रकल्प आसात. ह्या प्रकल्पांनी 160 किलोमीटर लांब मनमाड जळगाव चौथी लायन, 131 किलोमीटर लांब भुसावळ खांडवा तिसरी आनी चौथी लायन आनी 84 किलोमीटर लांब प्रयागराज मणिकपूर तिसरी लायन हांचो आस्पाव जाता. हाका लागून ऑपरेशन सोंपें जातलें, गर्दी उणी जातली आनी चड गर्दी आशिल्ल्या भागांनी मुळाव्यो सुविधा मेळटल्यो. आयकर खात्याच्या पॅन 2.0 प्रकल्पा खातीर अर्थीक वेव्हार मंत्रिमंडळ समितीन मान्यताय दिल्या. पॅन 2.0 प्रकल्पाक 1,435 कोटी रुपया खर्च येतलो. केंद्रीय मंत्रिमंडळाच्या बसके उपरांत पत्रकारांक म्हायती दितना म्हायती आनी प्रसारण मंत्री अश्विनी वैष्णव हांणी सांगलें, तांचे खाला सद्याची प्रणाली पुरायपणान अपग्रेड करतले आनी एक पोर्टल आसतलें. पॅन 2.0त घटमूट सायबर सुरक्षा उपाय आसतले अशी म्हायती तांणी दिली. सद्याचे पॅन क्रमांक तशेच उरतले अशें वैष्णव हांणी स्पश्ट केलां. भारताक आपले फुडाराचे उदरगतींत सहकारी संस्थांची व्हड भुमिका दिसता अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी काल सांगलें. नवी दिल्लींतल्या भारत मंडपमांत आयसीए जागतीक सहकारी परिशदेचें उक्तावण करतना प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी सांगलें, सहकारी संस्था भारताचे संस्कृतायेची बुन्याद आसात. भारतांतल्या सहकारी संस्थांचो विकास एका विचारांतल्यान चळवळ, चळवळींतल्यान क्रांती आनी क्रांतींतल्यान सशक्तीकरणांत जाला अशें तांणी नदरेक हाडलें. भारत सहकार्या वरवीं समृद्धीचो मंत्र पाळटा अशें तांणी मुखार सांगलें. ह्या वेळार मोदी हांणी आंतरराष्ट्रीय सहकारी वर्स 2025च्या यादस्तीक एका स्टॅम्पाचें प्रकाशन केलें. सगळ्यां खातीर सामुहीक शांतताय आनी समृद्ध फुडार तयार करपाक सहकारी संस्थांच्या भुमिकेचेरय ह्या परिशदेन भर दितले. ह्या परिशदेचो विशय सहकारी संस्था सगळ्यां खातीर समृद्धी निर्माण करता असो आसा. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं आयकतात. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ह्या म्हयन्याच्या 29 तारखेसावन 3 दिसांच्या ओडिशा भेटेर आसतले. भुवनेश्वरांत पोलीस महासंचालक आनी पोलीस महानिरीक्षकांच्या राष्ट्रीय परिशदेन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हाजीर आसतले. ओडिशा पयलेच खेपे ह्या कार्यावळीचें आयोजन करता.
सगळी राज्यां आनी केंद्रशासित प्रदेशांचे पोलीस महासंचालक, CRPF, RAW, NSG, इंटेलिजन्स ब्युरो आनी SPGचे अधिकारी ह्या परिशदेंत वांटो घेतले. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांचे सयत केंद्रीय घरमंत्री अमित शाह आनी राष्ट्रीय सुरक्षा सल्लागार अजित दोवल ह्या परिशदेंत हाजीर रावपाचे आसात. ह्या परिशदेंत सुरक्षा, सायबर गुन्यांव, AIच्या माध्यमांतल्यान तयार जावपी नवीं आव्हानां, ड्रोनचे धोके आनी दहशतवाद ह्या सारख्या म्हत्वाच्या मुद्द्यांचेर चर्चा जावपाची शक्यताय आसा. तमिळनाडू, पुद्दुचेरी, करायकल, केरळ, यानम, माहे आनी आंध्र प्रदेशांत आयज नेटान पावस पडपाची शक्यताय आसा अशें भारतीय हवामान खात्यान सांगलां. राजस्थान सोडून हेर अस्तंत उत्तर वाठारांनी फुडल्या 4 दिसांत उण्यांत उण्या तापमानांत 2 ते 3 डिग्री सेल्सियस तापमान देंवपाची शक्यताय आसा असो भारतीय हवामान खात्याचो अदमास आसा. फुडले 3 ते 4 दीस सकाळच्या आनी रातच्या वेळार हिमाचल प्रदेशांत दाट धुके आसतले अशी शक्यताय भारतीय हवामान खात्यान उक्तायल्या. आयज राष्ट्रीय दूध दीस मनयतात. त्या निमतान नवी दिल्लींत कार्यावळी आंखल्यात. डॉ. वर्गीस कुरियन हांच्या 103व्या जयंती निमतान आयज नवी दिल्लींत राष्ट्रीय दूध दीस मनयतले. ही कार्यावळ भारताच्या अर्थवेवस्थेंत आनी पौश्टीक पूरक अन्नाच्या सुरक्षेंत दूध वेवसायाच्या म्हत्वाच्या भुमिकेचेर उजवाड घालपी आसतली अशें पशुसंवर्धन आनी दूध वेवसाय विभागान कळीत केलां. ह्या वेळार केंद्रीय नुस्तेमारी, पशुपालन आनी दूध वेवसाय मंत्री राजीव रंजन सिंग पशुधन आनी दूध वेवसायांतल्यो सगळ्यांत व्हड पुरस्कारां मदलो एक पुरस्कार राष्ट्रीय गोपाल रत्न पुरस्कार जैतिवंतांक भेटयतले. केंद्रीय ग्रामीण विकास मंत्री शिवराज सिंग चौहान हांणी काल नवी चेतना 3.0 मोहिमे खाला 13 राज्यांतल्या 227 लैंगीक संसाधन केंद्रांचें उक्तावण केलें. बायलांचे सामाजीक, अर्थीक, राजकीय आनी शिक्षणीक उदरगती खातीर सरकार वावुरता अशें ह्या वेळार उलयतना मंत्री शिवराज सिंग चौहान हांणी सांगलें. देशांतल्यो बायलांचेर जावपी आनी हेर लैंगीक अत्याचार सामकोच थारावपा खातीर सगळ्यांनी यत्न करचे आनी पावलां उबारची असो उलो तांणी लोकांक मारला. भारतीय आंतरराष्ट्रीय चित्रपट महोत्सव इफ्फीच्या 6व्या दिसा आयज वेगवेगळ्या विशयां वेली 70 फिल्मां दाखयतले. राष्ट्रीय राजधानी दिल्लींतल्या हवेचो दर्जो सामको वायट जाला. आयज सकाळीं 6 वरांचेर हवेचो दर्जो निर्देशांक AQI 396 इतलो नोंद जाला अशी म्हायती केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण मंडळान दिल्या. आयज सकाळीं आनी रातीकडेन दिल्ली NCRांत धुके पातळपाची शक्यताय आसा अशें भारतीय हवामान खात्यान सांगलां. केंद्रीय शिक्षण मंत्री धर्मेंद्र प्रधान हांणी काल नवी दिल्लींत टीचर ॲपाचें अनावरण केलें. 21व्या शेंकड्यांतल्या क्लासरुमांची म्हळ्यार वर्गांची मागणी पुराय करपा खातीर शिक्षण तज्ञांक आनी शिक्षकांक फुडाराक तयार कुशळटाय दिवन भारतांतल्या शिक्षणांत क्रांती घडोवप हो ह्या डिजिटल प्लॅटफॉर्माचो मुखेल हेत आसा. ह्या संदर्भांत हो ॲप शेगीत तांक निर्माण करून शिक्षकांक सशक्त करतलो. आगळी अभ्यासक्रम सामग्री, तंत्रज्ञान आनी हेर निर्मिती ह्या खाशेलपणांचो फायदो शिक्षकांक जातलो अशें शिक्षण मंत्र्यांनी सांगलें. शिक्षक हेच फुडाराचे पिळगेक आकार दिवपी खरे कर्मयोगी अशें केंद्रीय शिक्षण मंत्री धर्मेंद्र प्रधान हांणी सांगलें. राष्ट्रीय शिक्षण धोरण 2020च्या विचारान आनी आदारान सरकार शेगीत कुशळटाय आनी कळाशी वाडोवपाचेर भर दिता अशें तांणी मुखार सांगलें. फुडल्यो बऱ्यो संदी वळखुपा खातीर शिक्षकांची म्हत्वाची भुमिका आसतली आनी तरणाट्यांच्या फुडारपणा खाला राष्ट्राचो विकास जातलो हाचे खातीर आमी यत्न करतले अशें केंद्रीय शिक्षण मंत्री धर्मेंद्र प्रधान हांणी सांगलां. विदेश वेव्हार मंत्री डॉ. S. जयशंकर हांणी काल आपले फ्रेंच समपदस्थ जैन नोएल बरोथ हांची रोमांत भेट घेतली. इंडिया फ्रांस हांचे मदले नाते, इंडो पॅसिफीक, युक्रेन आनी हेर संवसारीक मुद्द्यांचेर तांणी चर्चा केली. आनी आतां खबरो सोंपोवचे आदीं परतून एक फावट मुखेल खबरो. देश आयज संविधान दीस मनयता. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयज सांजवेळार सर्वोच्च न्यायालयांत संविधान दीस सुवाळ्यांत वांटो घेतले. ह्या वेळार हाजीर आशिल्ल्या लोकांकय ते मार्गदर्शन करतले. अर्थीक वेव्हार मंत्रिमंडळ समिती CCEन रेल्वे मंत्रालयाच्या 3 प्रकल्पांक मान्यताय दिल्या. आयकर खात्याच्या PAN 2.0 प्रकल्पा खातीर अर्थीक वेव्हार मंत्रिमंडळ समितीन मान्यताय दिल्या. तमिळनाडू, पुद्दुचेरी, करायकल, केरळ, यानम, माहे आनी आंध्र प्रदेशांत आयज नेटान पावस पडपाची शक्यताय आसा अशें भारतीय हवामान खात्यान सांगलां. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो.